स्पीकर सर, आज डिमांडांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. पयल्यान पयलीं आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांचे आभार मानता आसतना इतलें अभिनंदन करता. एकाच वाक्यानूच अभिनंदन करता. जर आतां अभिनंदन करपाक गेलो जाल्यार तांच्यांनी 3 वर्सांनी केल्ल्या कार्यकाळाचो जर पाडो वाचीत जाल्यार 5 मिनटां दिल्ल्या थंयच वयतली. म्हणून एकाच वाक्यान हांव मनापासून त्यांचे अभिनंदन करता की त्यांच्यानी तांकां जी 5 खाती दिल्लीं आसा ताका पूर्ण अशें महत्व आनी मनापासून काम करणारे मंत्री म्हणून तांच्यांनी आज नामना जोडलेले आसा. आज जे डिपार्टमेंट त्यांच्या अंडर स्थापन जाले, डिपार्टमेंट ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी, सर्वे सुखिनो भवंतु, सर्वे भवंतु निरामय, जे वाक्य आसा की सगळे जाण सुखी आसचे आनी सगळे जाण हेल्थी आसचे, हो जो वाक्य आसा जे संस्कृत वाक्य आहा, ह्या वाक्याचो पुरेपूर प्रिंसिपल वापरून आमचे सरकार चलता आनी तेजो पूर्ण तेजी दखल म्हणटा ती ह्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी घेतलेली आसा. आज डिपार्टमेंट ऑफ पर्सन ऑफ एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटी हे जेन्ना डिपार्टमेंट स्थापन जाले आनी ह्या डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत तेंच्यांनी जे दिव्यांग आमचे भाव आसा तांकां लागून काम करपाक जी कामां सुरवात केली ती त्या कामाच्या अंतर्गत आमच्या गोंयचें नांव सबंद देशभर जाल्लें आसा. आज आमच्या दिव्यांग भावांक असली कसलीच चिंता करपाची गरज ना. हांव एक सांगपाक सोदता स्पीकर सर, जशें बाकीचे आमचे कलिग्सांनी सांगलें की ह्या आमच्या भावांक जे अनुदान जे मेळटा ते वाडोवपाक जाय आनी खरोखरच आयज आमची सभागृहाच्या सगळ्या मेंबरां कडेन हांव मागतां की आमी सरकार मेळोन हे दिव्यांगांक जे आमच्या अनुदान मेळटा हे वाडपाक जाय. स्पीकर सर, आज हे रिवर नॅविगेशन हे ज्या डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी उल्लेखनीय जी कामगिरी केल्ली आसा, अशें हे काम करणारे पयलेच मंत्री ज्यांच्यांनी एक रिव्होल्युशनरी फेरीज ज्यो रोरो फेरी, रोल ऑन आनी रोल ऑफ, जे अशे तरेची नवी फेरी हाडपाक जे प्रयत्न केले आनी सक्सेस जाले त्या बद्दल आमच्या मय मतदारसंघातल्या लोकां खातीर हेजो खूब दिलासो मेळ्ळो. स्पीकर सर, आज ह्याच पावण्याचेर काम करता आसतना नॉट ओन्ली रोरो फेरी, ज्यो कन्वेन्शनल फेरी जाल्ल्यो आमचे सरकार जेन्ना स्थापन जालें तेन्ना ह्याच रुटाचेर म्हणजे चोडण रायबंदर ह्या रुटाचेर 4 फेरयो चलताल्यो. तेच्या नंतर आमच्या मागणीनुसार तेंच्यांनी त्यो आनीक 2 डबल इंजीन फेरी घातल्यो आनी आज आमकां रोरो फेरयो मेळिल्ल्यो आसा. आनी आमच्या सरकाराची जी इच्छा आसा की बाकीचे जे रुट्स आसा त्या सुद्दां रुटांचेर रोरो फेरी घालपाची सरकाराची जी योजना आसा ती सक्सेस करपाक लागून हांव मान्य मंत्र्यां कडेन विनंती करता. स्पीकर सर, जे आमच्या सरकारान प्लॅन केल्लें आसा की वॉटर मेट्रो जावपाक जाय आनी हे टुरिजमा खातीर बूस्ट करपाक लागून जे वॉटर टुरिजम जावपाक जाय, हेका आमच्या मय मतदारसंघातलो हो चोडण जो भाग आसा तो खूब सोयिस्कर आसा. हेजो लाभ घेवन आमच्या ह्या वाठाराचेर हे ट्युरिस्ट स्पॉट्स करपाक लागून सरकारान मान्यता दिवची अशें हांव मान्य मंत्र्यां कडेन डिमांड करता. स्पीकर सर, रिवर नॅविगेशनान फक्त नॅविगेशन वाडोवपाचें काम करूंक ना, पण हेका लागणारो जो रॅम्प जो आसा तो सुद्दां नवीन बांदपाचें काम केलें. युद्ध पातळीचेर जो एक्सेस रोड आसलो तो काहीशा 10-12 दिसाच्या वेळान कंप्लीट करून दिले म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांचे आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर श्री प्रमोद सावंत यांचे बी हांव आभार मानूंक सोदता. स्पीकर सर, आज सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट जे आमच्या गोरगरीब लोकां खातीर काम करीत आसा आनी तेजे मानधन वाडोवपाचें जे काम आमच्या सरकारान केल्लें आहा, जे आमच्या अबला ज्यो विडोज आसता आनी तेंची भुरगीं 18 वर्सांची आसता, आज 21 वर्सां पर्यंत तांकां हे जे दोनूय स्किमी मेळपाक जायो, अटल आसरा आनी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना, ह्यो दोनूय दिवपाचें काम आनी पयशे वाडीत दिवन 4,000 रुपया करून दिवपाचें काम केलां त्या बद्दलूय त्यांचे अभिनंदन करता. स्पीकर सर, दयानंद सामाजीक सुरक्षा
योजनेचो लाभ जेन्ना घेता कालूच हांवें एक 0 आवर्स कॉलिंग केल्लें भितून ज्या तांकां जो जास्त पयशे डिपॉझिट जाता तेजेर लक्ष दवरचें म्हणजेच हे दोनूय डिपार्टमेंटाचें काम आहे ह्युमन एंड चायल्ड आनी सोशल वेलफेअर म्हणजे 18 वर्सां क्रॉस जाली म्हणजे आता 21 वर्सां क्रॉस जातली 21 वर्सां क्रॉस जाल्या नंतर ते ऑटोमॅटीक एक स्कीम टर्मिनेट जावन ते पयशे आनीक ताका डिपॉझिट जावचे न्हू म्हणजे ताका ताजें बर्डन पडचें न्हू परत रीपे करपाचें हे ध्यानान दवरचें स्पीकर सर. आज अटल आसराची स्कीम ह्या डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांचे हांव आभार मानूंक इच्छिता कित्याक तेंच्यांनी गांवोगावी वचून हे अटल आसरा ज्यो प्रलंबीत केसी आसल्यो पेंडींग जे अर्ज आसले हे सुटावे करपाक लागून तेंच्यांनी प्रत्येक पंचायत वायज प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज तेंच्यांनी वचून जे कॅम्प घेतले आनी एकाच प्लॅटफॉर्माचेर सगळें काम जे करून घेतले. म्हाका सांगपाक खुशी भोगता आमच्या मय मतदारसंघातले 210 प्रलंबीत अर्ज तेंच्यांनी एकाच दिसा सुटावे करून तेंच्यांनी मंजूर करून घेतले आनी आज त्यांच्या ह्या खात्यांसून म्हणजे डायरेक्ट बेनिफीट डायरेक्ट मनी ट्रान्सफर पयली ही सेवा जी आसली ती आमकां ओबीसी कॉर्पोरेशना कडसून आमच्या लाभार्थ्यांक मेळटाली तितून आनीक एक 5-6 म्हयने वयताले पण आज जे कॅम्पाच्या द्वारे जे अर्ज मंजूर जाले हेजो डायरेक्ट पयशे आहा ते आमच्या बेनिफिशरींच्या अकाउंटाचेर येयले ह्या बद्दल सुद्धा त्यांचे अभिनंदन करता स्पीकर सर. आज आमचे मंत्री आर्कोलॉजी ह्या डिपार्टमेंटाक आनी आर्क्योस ह्या डिपार्टमेंटाक योग्य त्या पद्दतीन न्याय दीत आसा. म्हाका सांगपाक खुशी भोगता ह्या 3 वर्साच्या कार्यकाळांत तेंच्यांनी अशे मॉन्युमेंट सोदून काडलेले आसा आनी तेंचे रिनोवेशन करपाचें काम युद्ध पातळीचेर ह्याच सरकारान घेतलेलें आसा आनी तेजें ज्वलंत उदाहरण म्हणजे आमचे नार्वे गांवांत आसलेले सप्तकोटेश्वर हे देवळाचें काम तेंच्यांनी करून दिलें. आज त्याच देवळा कडेन जाय तितले रिटेनिंग वॉल आनी आनीक सुशोभीकरण करपाचें काम आमच्या PWD खात्यासून हे चालू आहा. तशेंच अनेक जे अशे गोंयांत आसलेले न्यू मॉन्युमेंट्स पोरणे जे न्यू मॉन्युमेंट्स आसा हे रिवॅम्प करपाचें काम आज हेंच्यांनी केल्लें आसा. ह्या डिपार्टमेंटाक हो जो न्याय दिता त्या बद्दल हांव मान्य मंत्री यांचे खूप आभारी आसा आनी अशेंच तेंच्यांनी फुडें हे काम चालू दवरचें आनी आमच्या गोंयांत जितले मॉन्युमेंट्स आसा हे मॉन्युमेंट्स सगळे रिनोवेट करचे अशी मागणी करता स्पीकर सर. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही पळयतात GNH. What you're feeling is the vibe. About to make a dream and wanna raise it to the tribe. Nuff said it's in, so I joined the tribe. Nuff said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream.